आमचे मुखारा फादर वॉरन वॉरन डीकन वॉरन डीकन वॉरन सरनेम पाडना परेरा एकटो तियात्रीस तुज्या नांवान एक कांतार म्हटलें आयज प्रेजींग यू सो फादर तुजे आनी तियात्राचे संबंद कितें आहा वॉट एग्जॅक्टली आमी म्हजे जिवितान तीन तियात्र काडले तीन तियात्राचेर हाडले आय सी तीन तियात्राचेर हाडले आनी हांव समजता जायत फावटी आमी मीस करताय शर्मा सांगताय शर्मा लोकां मेसेज पावता पूण जायत फावटी लोक फावटी भुरगीं आतांचीं मिसाक न्ही जायते फावटी एंटरटेन तेंकां एंटरटेनमेंट पयलो जाला पूण जायते फावटी आमी तुमची मेसेज आमचे गोंयांती भाशेन तियात्रांतल्यान जायते देवाचे उतर करूंक पावता लास्ट टायम हांव संदीप आमचो तियात्र चयल्लो आनी एंडींग पासून मेसेज देवाच्या उतरांतल्यानूच ताणें दिल्ली आसा सो आमी जायत फावट तियात्र मागीर चिंतात बरो एंटरटेन म्हणून चिंतात ना पूण जायत फावट तियात्र एक बरी मेसेज घेवन येता देवाच्या उतरांतल्यान पासून ते मेसेज कितें व्हेरी स्ट्रॉंग मॉरल मेसेज आसा न्ही व्हेरी स्ट्रॉंग मेसेज आसता सो ते आमी तियात्रांतल्यान जायत फावट आमचे डायरेक्टर बरोयना सो हे भाशेन आमचो तियात्रूय म्हणजे तियात्राचो दर्जो पावता तुमचे तियात्राचें नांव कितें फादर डिकन काडलेले तियात्राचें नांव तेवयाचो चाकूर म्हणून सॉरी तेवयाचो चाकूर तेवयाचो म्हणजे कार्पेंटर्स सान हांव जिजस ओके बरें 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 कोण परिवार फुडें म्हणलो तो तेजे उपरांत दुसरो हांवें काडलो हांवें तेवयाचो चाकूर टू म्हणून आनी तिसरो येयल्लो आसा दुसऱ्यांचो चाकूर म्हणून आनी आतां आमकां येत सो हे भशेन आमचे कल्चर जो आमचो हें आसा तो प्रमोट करपाक मोबायल करता कित्याक जायत फावटीच्या भुरग्यांक तियात्राचे जायत फावट म्हणजे मोबायल आसना प्रमोट करपाक जाते भशेन फट घालून हांव हे भुरग्यांक वयर काडपाक लायक सो हे भशेन हे भुरग्यांक प्रमोट करता आनी जी मेसेज दिवपा लागता जाय ती पावयता तुमचो गांव खंयचो हांव गांवांत बेतालबातीम साश्टीन खूब आहा पूण बार्देजान इतलें ना उणें आहा बोमाय बी आमचे सगळे बार्देसकार आसले पळय ते बरे करताले पूण हांव मागता आतां कोण नये कलाकार आहाय अशें हे भुरग्यांक अतिशय दिवपाक जाय हे काही मोटिवेट करपाक जाय बरोवपाक ते मातशे धाडपाक जायत फावटी हे भुरगे म्हणटच आमी जायत फावटी वच न्हय पूण हांव म्हणटालो भुरग्यां प्रमोट करूंय आनी हे भुरग्यांकूय स्टेजीर येवपाक मानून घेवपाक लागीं हांव मागता इट इज अ बीग थींग न्हय कित्याक तांचो कॉन्फिडंस वाडटा मागीर ते फुडें सोदतात आनी लिडरशीप मातशें लिडरशीप रोल कशें प्लस वय आज भायल्यान पासून ह्या आमच्या तियात्रान जायते आपयतालो न्हय भुरग्यांक वयर काडलें तेंकां वयर काडलें आनी बरें करतात काम न्हय स्टोरी सगळे खूब एक्टींग इतलें काम आहा हांगासर जस्ट टू ऑर्गनायज इट तुजे फादर तुजे इस्पान इगोर्जेन चर्चान एग्जॅक्टली कितें करूंक जाता हे तियात्राक हेल्प करूंक आमचे आतां आमी जाणात जायचे आमचे फेस्तान आसा फेस्तांनी जायती आपली पाद्री तियात्र बूक करता तियात्र हाडटा जायते वेळार आमकां तुजे पाद्री तियात्र प्रमोट करना पाद्री जेन्ना फेस्तान आसता तेन्ना टायम काडून तियात्र बूक करून तियात्र हाडटात कित्याक कारण तेंकांय जाय तियात्र विशीं लोकांकूय ती मेसेज दिवपाक जाय ती पावतली सो हे भाशेन आमचे पाद्री भाव फावटी इगोर्जांनी तियात्र प्रमोट करपाक मार करताय आनी करपाकूय जाय कित्याक आमचे कल्चर जो आसा प्रमोट करूंक जाय लँग्वेज कल्चर वॅल्यूज खूप वस्तू आसा एक मातूच हॉल आमचे शॉर्टेज आहा न्ही आय डोंट नो इफ सम स्कूल्स कूड हेल्प ऑर समथींग ऑफ दॅट हे आमच्यानी मुखार फुडें घडये आमच्यानी सोपं जाता कितें करून हें करपा आनी हे भाशेन आनी हे म्हणजे जे आमचे कल्चर आहा सांबाळपाक आमी थँक्यू व्हेरी मच